भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 124 verse 6 सदैव जावं सर्वेस्पोर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घसान पडोवंक दिलें ना. सदैव जावं सर्वेस्पोर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घसान पडोवंक दिलें ना. या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ्य दिवया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. कित्याक ताच्या पासान ताच्या घसान वायटाच्या हातान ते देवान आमकां पडोवंक दिलें ना. ताणें आमकां राखला, ताणें आमकां सांबाळला. तो आमचो मोकर्ते आसा. हर एक दिसा ताची काकूट तो आमचे देवून आसा. ताच्या अगणीत मोगा खातीर ताका आमी अर्घ्य दिवया. ह्या सकाळच्या वेळार परतून ताची दैवी सकत अनुभव करूंक आमकां ताणें एकठांय केला. ताच्या मोगा लागीं एक साव रावूंक, ताच्या सक्ती लागीं एक साव रावूंक ताणें आमकां सकाळी उलो दिला. त्या सुम्याक अर्घ्य दिवया. कित्याक ताणें करच्या सर बऱ्यापणा खातीर आयच्या दिसा आमच्या खातीर नवी मांडावळ तो तयार करतलो.
आमचो आयचो दीस तो चलोवन व्हरतलो, त्या खातीर त्या बापाक आमी अर्घ दिवया. आमचें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचें ताणें कांतयलां, कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी. त्या देवाक अर्घ दिवन ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. म्हज्या मोगाचें न्हू, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस तुमचो आशिर्वादाचो, बेसांवाचो आनी कृपेचो जावं दी. आयचो दीस तसो देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. साम 121 वर्स 8 म्हणटकीर तूं भायर वेता आसतना आनी भितर येता आसतना तसो देव तुका राखता. परतून साम 121 वर्स 2 म्हणटकीर ताचो आदार सदांच तुज्या जिवितान आसा, सदांच तुज्या जिवितान आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांव सुरवात करच्या पयलेच हे अपुर्बायेचे टेस्टमनी हांगा तुमी आयकतल्यात. कित्याक म्हणल्यार रे परच्या दिसा सुमार दिसां पयले एक अपुर्बायेन एक टेस्टमनी एक कुटुंबान धाडला गे. ती एक पयणार खंय भायर सरली आनी तांणी एक मिनी बस बूक केलें आनी ती पयणार वेता आसतना ह्या गाडयेर तांणी मागणें आयकूंक सुरू केलें. दनपारचे 3 ते 4 आराधन आनी अपुर्बायेन ती मागणें करनासली, अपुर्बायेन मागणें करनासली. मागणें करन आसतना ती मिनी बस कितेंय समस्या जावन इल्ले प्रॉब्लम जावन उसळ्ळे म्हणल्यार एका उंचल्या स्वतान सकयल पडले आनी पडले मात्र न्ही ते इलेक्ट्रीक खांब्याचेर पडले. म्हज्या मोगाचेर सगळ्या वायरां सगळी उजो आयल्या बरी जालें जाल्यार त्या बसार आसल्या कोणाकी कांयच जावना. तांची अपुर्बायेची टेस्टमनी तुमी आयकतल्या कशें देवान तांकां राखून व्हेला. कित्याक देवाचे उतार खंय पयणार वेता आसतना येता आसतना देवाचे उतार तूं नियाळटाय, ते देवाचे तर परतून वाचताय, ते सुमयाक तुज्या मोतींत हाडटाय. कित्याक त्या खातीर इसाया प्रवाद्या पासून 5:5 वळी 2 आनी 3 म्हणटा की पळया हांवच तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी दोंगर सगळो समतल करतलो. ती खंयची कठीण काश्यांची दारां आसल्यार ते पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे आसा ते मोडून घालतलो. कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुजो देव. म्हजें मोगाचें न्हू, आमच्या हर एक सकाळी आमी त्या रसनाराक उडास करूंक जाय, त्या रसनाराक उलो मारूंक जाय, रसनाराचो मोग करूंक जाय, रसनाराचो आदार सोदूंक जाय, रसनाराक अर्घ दिवंक जाय. सगळी रात तुवें म्हाका राखलाय आनी सांबाळलाय. म्हज्या रसनारा आज सकाळचो वेळ आज परतून रात पर्यंत हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता. 26 वरां तूं राती न्हिदानय आनी दिसाक जमेनय. परतून साम 121 आमकां म्हणटा की इस्रायलाचो राखणो न्हिदाना आनी जमेना. साम 121 वर्स 3 पळया अपुर्बायेन म्हणटा की इस्रायलाचो राखणो न्हिदाना आनी जमेना. तसलो आमचो देव जावन आसा. म्हळ्यार देव आमचो हर एक दीस मोग करता. आज त्या देवा सांगत आमी रावता आसतना ह्या म्हयन्यांत मेच्या म्हयन्यांत मागण्याक आमी पयलो अवकाश दिया, मागण्याक आमी पयलो जागो दिवया. आमच्या जिवितान मागणे ऋतू जावं दी. आमच्या जिवितान मागणे आज मागण्या पयलो जागो दिता आसतना आमी जिवीत मागण्याचें जावं दी. मागण्याचें म्हणल्यार खाली मागणें करचें तशें न्ही, आमी जिवीत परिवर्तनाचें जायचें. आमची जिवीत एक सगळ्या वायटांतून मेकळें जाल्लें जायचें. आज पळय आमच्या मोगाचें न्हू, हे टेस्टमनी आयकत आसतना आमचो भावार्थ आनी घट करया. आज भावार्थान जियोवया. देव आमच्या आदाराक आसा. आनी पयण्याचे वेळ तांचो टेम्पो या मिनी बस एक्सिडेंट जावन जेन्ना इलेक्ट्रीक खांब्यार पडून सगळे वायर त्या गाडयेर आसल्यार देवान ते कशें राखून व्हेलें, तशेंच सेम देव इस्रायल परचेक इजिप्टांतून हरी त्या दिसा राखून 40 वर्सां तांच्या सांगात तो रावलो. 40 वर्सां तांकां कितें जाय सगळें त्या देवान दिलें. सेम देव आज म्हणटा पुता भिया नाका. आयचो दीस प्रत्येक तरान हांव आशिर्वादीत करता. हो शुक्रारचो दीस हांव तुज्या खातीर चलोवन व्हरता. आज हांव तुज्या मुखल्यान वेता. आज तुवें जुनयेच्या पयणार हांव तुज्या सांगाता आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार आमी त्या देवाचो मोगाक देवाच्या मोगाक अनुभव करूंक जाय. पण आयचे विशय जावन आसा जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18. जफानियाच्या पुस्तकांत 23:3-18 म्हणटा की हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. निर्भागपण तुजी खंत तुजी बेजाराय
तुझी अस्कत काय, तुझे उणेपण हे सगळ्यां पयस करतलो. हांव तुजो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमचो देव आमच्या मोदें आसा. आमचो देव गुण करतलो. आमचो देव विश्वासी. आमचो देव आमच्या समस्येचे मुद्दे आसा. आमचो देव आमच्या कश्टाचे मुद्दे आसा. आमचो देव आमच्या अनवराचे मुद्दे आसा. आमचो देव आमच्या दुखाचे मुद्दे आसा. आमचो देव आमच्या इराऱ्याचे मुद्दे आसा. कित्याक ताणें आमकां रचला. साम 100:3 म्हणटागी तो एकलोच देव म्हणून ताका वळखून घे. वाचचें आयकडी पर आमी सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून ताका आमी वळखून घेवया. ताणें आमकां रचल्यात. ताणें आमकां रचल्या. ताणें आमकां रचला. उडासतोरा रचलो देव आमकां पोशिना की, रचलो देव आमकां सांबाळिना की, रचलो देव आमचे नदर लावन रावना की, रचलो देव आमचे दोळ्यांतले दुखां पुसून काडिना की, रचलो देव आमचे कश्ट परिहार करिना की. रचल्या देवाक सगळें कळीत आसा. रचल्या देवाक तुका कशें चलोन वरीचें म्हणल्या विशयान कळीत आसा. रचल्या देवाक तुज्या जिविताची हर एक मांडवळ कळीत आसा. रचल्या देवाक तुवें कालची एक एक मेटाय ताका कळीत आसा. त्या खातीर रचणाराक वळखून घेवया. रचणारा सांगता रावया. आज जफानिया म्हणटात की आमकां आपुरबायन हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. ताची लज तुका आणखी भोगूंक पडची ना. भोगूंक पडची ना. सामरिया स्त्रेची सगळे लज ताणें पयस केली. तिचे निर्भागपण ताणें पयस केलें. प्रद्वरान सांपडल्या स्त्रियेची निर्भागपण लज ताणें पयस केली. पुता आनी हांवी फातर मारचो ना. आनी पातां करिनाका. आनी पातां करिनाका. ही त्या जेजूची उतरां. हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आनी भोगूंक पडची ना, पडची ना, पडची ना. तसल्या देवा सांगता हे सकाळी आमी रावता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमचो भावार्थ्या सुम्या सांगता घट करया. परतून आमची जिवीत परिवर्तनाची जावं दी. येवक्रिस्ता थंय एक जावया. येवक्रिस्त म्हज्या मोगाचे न्हू सेंटर पॉयंट जावन आसा. हर सकाळी आमी येवक्रिस्ताचें भाग घेवया. येवक्रिस्त थंय एक जावन रावता आसतना त्या सुम्याच्या सक्तीन आमी भरता. परतून म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 50:4 ओळी 4 एकडे वाचच्या. आयसाया चॅप्टर 54:4 वाचच्या आमी. भियेनाका तूं लजेक सांपडची. भियानाका तूं लजेक सांपडची नाय. अधीर जायनाका. अधीर जायनाका. अदीक कश्ट येयले, दूख येयले, टेन्शन येयले, अस्कत केले, अधीर जायनाका. अधीर जायनाका. हो जिविताचो बूक तुज्या हातान आसा. वाचूंक सुरू कर आनी मागूंक सुरू कर. वेळ दी त्या सुम्याक. वेळ दी. अज्ञात सुम्याले भासाभास करते. ताच्या सांगता एक जावन रावताय. इकडे पळय आयसाया चॅप्टर 1:19 पळय. आयसाया चॅप्टर 1:19 आमकां भोव आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा गे. आयसाया चॅप्टर 1:19 आमकां उतार प्रत्येक तरा म्हणटा गे. हांव सांगता ते आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतले. ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक शकतले. केदळा हांव सांगता ते आयकया. आज देवाची उतर आयकया. देवाची उतरान बळवंत जाया. देवाची उतरान सकत आसा. हांव सांगता ते आयकाशा जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू, ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक शकता. ही वस्तू तुमकां हार्म करची ना. ही वस्तू तुमकां अटॅक करची ना. ही वस्तू तुमकां लुकसाणाक घालची ना. ही वस्तू तुमकां पिडा हाडोवची ना. आज म्हजें आयकया. म्हजें आयकया. प्रकाशाचे न्हय, देवाचे उतार. देवाच्या उतरान ती वर्ती पदवी आसा. आणि परतून आयसाया चॅप्टर 54:4 आमी परतून या वाचया. भियेनाका तूं लजेक सांपडची नाय. अधीर जायनाका कित्याक तूं अकमान भोगची नाय. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली आनी तुज्या विधवेपणाचे अकमानाचो उडास काडची नाय. पळय सगळं तुजें अकमान आज जावन पयस करता. कोणेय तुका सकयल घालून भियानाका. कोणेय तुजें नांव पाड करून भियानाका. कोणेय तुका नाका जाल्लें म्हणून दी भियानाका. कोणीय तुजे विशयी खेपडायो करूं दी, निंदा करूं दी, भियानाका. आज सम्या सांगता बळवंत जावन राव. तसो जेजू तुजें निर्भागपण पयस करतलो. आज लॉनाची तुज्या घरा येता जांफरो. रीण तुजें फारीक करूंक जाय कंगाल जावन आसा जांफरो. ताच्या उतराचेर भरोसो दवर. ताच्या उतराचेर पातयणी दवर.
जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एक तुझे निर्भागपण आज पयसून दी आनी खंयची लज म्हूण तुका भोगता खंयच्या बंदकणी सांपडोन आसाय ह्या बंदकणींत तोच जेजू तुका सुटका सडवण आशिर्वादीत करूं दी ह्या सगळ्या बंदकन सुटका लाभूं दी आनी ताची दैवीक सकत तुझे तो देवोन दी ताची काकूत मागया एक घडी भर आमचे दोळे धांपया हे अपूर्वाची टेस्टमनी तुम्ही ऐकत असताना त्या समयाची दैवीक सकत अनुभव करा हे गायनान ताका अर्घ दिया ताका वाकणा ताका दिनवास या आनी प्रत्येक तरान हे टेस्टमनी ऐकत असताना आमचो भावार्थ आमी घट करया जितल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता तुका सुख रसलो दुखानी सुख रसलो तो सांभाळटा जाणेकल्यांक तूच सांभाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका दोळ्यांनी भरता तुका दुखानी सुख रसलो दुखानी सुख रसलो तसो सांभाळटा सदा तूच सांभाळता म्हज्या सदा भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका ताच्या दिसा चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात कित्याक देवाचे उतार म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्वर आपला परचेक सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना आपल्या परचेक तो सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा चंचल कित्याक तो आमच्या सांगत आसा कंगाल जायनाका आसतलो पोंच पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा सदांच हांव तुज्या म्हजें नांव शांती हांव पेरमारनूरतान उलयतां आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां आमी सगळी फॅमिली मे 7 तारखेर टुराक भायर सरल्या सकाळी 3 वरार तोक्कोडतावन विटला आमी आमचे ओन व्हेकलार भायर सरल्या 4 जावन 10 मिनटान आमी म्हज्या भयणीच्या घरा विटला पावल्या आनी थंयतावन आमी ट्रॅव्हल केल्लें आमी 4 जावन 25 मिनटां सगळी ट्रॅव्हलर बसल्या आनी आमचे मागणे आमी सुरू केले आनी मोरयेचे कांतार तूं काळजाच्या गोंड्या म्हणल्या कांतार आमी गायते आसल्या त्या दळा आमची गाडी 4 मिनटां मुखार वयता आसतना वचून गुंडेक पडली मात्र न्ही ती ओडली एक ट्रान्सफर खांब्याक मारली आनी उजो पेटलो पूण आमकां कोणायकी कळीत नासलें गाडी एक्सिडेंट जाल्या म्हणून आमकां कळीतच नासलें आनी आमी आमच्या कांतार आमी सांगचेच रावल्या उपरांत गाडी रावल्या उपरांत आमी गाडयेतून सकला देवल्या त्या दळा आमकां कळीत जाल्लें की गाडी एक्सिडेंट जाल्या आनी ट्रान्सफर खांब्याक मारल्या म्हणून पूण कोणय भियेनासतना धैर्य सांडिनासतना आमी बसल्या आनी गाडयेचो सकला देवून पळयत आसतना इतलें व्हड अवघड जालां म्हणून आमकां कळीत जाल्लें कोणाकी कसलेच मार जावं नासले पूण म्हज्या भयणीक इल्लेशें कापलाक लागल्या वरवीं ताका रगत वळटलें आनी त्या दळा आमी धैर्य सांडिनासतना मागणें करत आसल्या त्या दळा ताचें रगत रावलें आनी बंद जालें आनी ताका आमी आस्पत्रेक वचून हाडलें त्या दळा आमकां कोणायकी कांय बादाक नासतना येदे व्हड अवघडातावन देवान आमकां राखल्या खातीर आमी काळजांतावन अर्गां दिता आनी आमी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळीं दनपारां आमी आयकून आसां आनी हाचे वरवीं आमचो भावार्थ इतलो घट जालो की देखून आमी देवाक काळजांतावन अर्गां आनी होगलाप दिता हरगां जेजू ओगलाप जेजू महिमा जेजू आराधन जेजू. Praise the Lord. My name is Anita from Mangalore, and I would like to give a testimony of our daughter. We were looking for a good proposal for our daughter for quite some time. And finally, in the month of November 2021, we sent a prayer request to the Divine Mercy prayer group, and we received the word of God, Genesis 2:18.
we kept on repeating the word of God and started claiming the promises of God. Praise God, within 2 months, God heard our prayers and He gave a very good life partner to our daughter. Everything was finalized and the marriage was fixed for December 16, 2022. Meantime, we put all our trust in the Lord and kept on repeating the word of God given by Brother Prakash when we met him during the convention in Mangalore in April 2022. He gave us Psalm 94:14, Romans 10:13 and Acts 4:21. The whole marriage function went off very well without any obstacle, and God provided us with beautiful climate. All glory to our God, His Son Jesus and Holy Spirit for answering our prayers. Nothing is impossible to our God, and He makes all things beautiful in His time. We deeply regret for the delay in sending this testimony. We also thank Brother Prakash and his entire Divine Mercy team for their prayer support always. May God bless them with good health so that they may continue God's work entrusted to them. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. या सकाळची 5 बासुणी आम्ही जण एकली सांगातण उसारिया म्हज्या मुखाच्यान सांगातण उसारिया आणि परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परा दुबळ्या दगडांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज, तुंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजव्याक तो आसा, देखून हांव केदींच हालसो ना. हांव हांवें कुंदापुरतावन म्हज्या डॅडीचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजो डॅडी दुबय काम करनासतना पेंगटाचे डिस्क प्रॉब्लेम सुरू जाले. आमी ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट करनासल्यो आनी डिवायन मर्सीचे मागणे सकाळी दनपाराच्या 3 वरांच्या सक्रामेंताच्या आराधनान हांव आनी मम्मी मागोन आसल्यो. आतां पेंगाट गूण जाला. पयल्याचे प्रोजेक्टाचे काम हार्ड आसले, आतां दुसऱ्या प्रोजेक्टान बरें काम फावो जाला. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव म्हज्या मांयची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. साबार तेंमतावन म्हजी मांय बरी नातली. ब्लड टेस्ट, स्कॅनिंग आनी सक्कड करतना तिच्या लार्ज इंटेस्टायनांत ट्युमर आसा म्हूण कळोन आयलें. तिका 80 वर्सां प्राय. डॉक्टरान ऑपरेशन करचें म्हणटना आमकां सक्कड तिच्या भुरग्यांक कुटुंबाच्यांक मस्त भें दिसलें. आमी देवाचेर ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक रिक्वेस्ट केलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सकाळांनी भरवशान कळनासतना मागलें. ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें जाल्यार सादारण 1 म्हयनो तिका मस्त कश्ट जाले जाल्यार देवान आमकां सोन घालूं ना. आमी सदांच सुखान आसतना मागतले हांव आनी तिका आतां बरी भलायकी आसा. देखून काळजांत हांव धन्य देवाक अर्घ दितां, होगलाप दितां. प्रेज यू जीजस. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सांगाता आमचे खातीर मागिल्ल्या सक्कड कुटुंबाच्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदर प्रकाशाचें हें काम सगळ्या संवसारार विस्तरून दी, ताका बरी भलायकी लांब आवक दिवं दी म्हणून सरस्परा देवा लागीं हांव मागता. या सकाळी आमी ते देवा अर्घ दिवन
थोडी देवाची उतरां आमी जाता जाल्यार टायम आसता आज वाचया. इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 40:5-17. इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 20:5-17. Isaiah chapter 45:17. रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10-11. Romans chapter 10:11. पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:2-6. 1 Peter chapter 2:6. मागीर परतून इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 20:28-16. Isaiah chapter 28:16. मागीर परतून जफानिया chapter 3:20. जफानियाच्या पुस्तकान 20:3-20. वेळ आसता वाचया देवाचे उतार. त्या उतरांत आमकां सकत बोळ कृपा मेळूं दी. एकडी आमचे दोळे आमी धांपया आनी मागया विशेष रितीन सुमेची दैवी सकत आज आमचे देवनी चित्र मागया. हर एक आमचे समस्ये सुमेच्या हातान समर्पित कर मागया. म्हज्या मोगाचे युक्रेन आनी रशिया खातीर मागया. मणिपूर आनी मिझोरामांत चलच्या सगळ्या इराऱ्या खातीर मागया आनी प्रत्येक तरान मागया. त्या सुवातेर बॉम्ब स्पॉट झगडी उसांबोळ्या खातीर मागया. मागया आमच्या भारत देशा खातीर मागया. मागया म्हज्या मोगाचे न्हू आज खंयच्या गांवांत तुमी काम करनासा त्या कंट्रे खातीर मागा, त्या देशा खातीर मागा. मागया आज विशेष रितीन एकडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा आज आमी ह्या सकाळीच्या वेळा मागता. निरासपणान आसल्या कावचिणी भोगतल्यांक आज उदासपणान आसल्या तांकां आयचो दीस कशें चलोवन वचचें म्हण कळीत ना. दोळ्यांतले दुकां सकाळीच्या वेळा गळयते आसात ती कश्ट वयर कश्ट. कोणाचें एक्सिडेंट जाला जावं फ्रो आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोणाचें हार्ट अटॅक जाला जावं फ्रो सोम्या आज मागता. कोणाचें किमो आसा, कोणा कॅन्सर म्हणला रिपोर्ट सारको येवना, कोणी ब्लड टेस्ट वयता आज रिपोर्ट वेट करते आसात. कोणाक आज किडनीन समस्या आसा डायलिसीस करीचें म्हणला. कोणाक आज पाटीच्या कारणान उठोवंक जायना, राती बरी न्हिदला सकाळीं उठोवंक जायना, तुजो पाटीच्या कारणान स्टक जाला. आज कितेंय समस्या येवन पडला तुवें जिवितांत मोतीची इराराय बेसराय अस्कत काय आयज सांफ्रो तुवें घरान खंयचें कार्य आसा, खंयची एग्जाम आसा, खंयची इंटरव्यू आसा सांफ्रो आज भायल्या गांवची तुजें पैण आसा, आज पासपोर्ट कलेक्ट करूंक वयते आसाय. हे सगळी मांडवळ सुमेच्या हातान समर्पण दिव्या. बापा आज आमी तुज्या हातान समर्पित जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज जाल्यार परतून मागता. आमी कोणा खातीर आज मागता म्हणून बसयला, कोणा खातीर मागाचें म्हूण चिंतलां. हे जण एकल्या बाबडीची गरजो पॅटिशनां तुज्या आमकां उबारता. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वादा बेसांवां कृपा जण एकल्या जिवितां वळोवन दी. सगळ्या वायटांतून विघ्नांतून तांकां राखून उर. सर्गीच्या ग्रेस्केन तांकां बोर. आयचो दीस जाल्लो जावं दी नंदन असो आशिर्वाद असो बेसांवाचो कृपेचो तुज आमकां राखून उर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान परत एक पटी आमचो दीस जाल्लो जावं दी आशिर्वाद असो बेसांवाचो कृपेचो भियानाकात ताची सकत दिसान दीस अनुभव करा. प्रत्येक तरान मेच्या 15 ते 17 तारीख पर्यंत सेंट मेरीज चर्च दुबय त्या सुवातेर सांजे 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान इंग्लिशांत 7:30 ते 9:30 अर्घा वाकाणी तशेंच शिकोवण तशेंच पवित्र सक्रामाची विशेष आराधना आनी मागणें. प्रत्येक पिडेवंता खातीर विसा नातल्यां खातीर पयशाची समस्या आसता काम नातल्यां खातीर सगळे खातीर माग्या. विशेष तरणाटे जायते दुबय तुमी आसात येया आनी भाग्य ह्या रितीरेंत आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. मेच्या 1920 अवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फोजिरा त्या सुवातेर आसतलें. म्हज्या मोगाचे न्हू थंयचो टायमींग सकाळीं सांजेर 19 सांजेर 8 ते 9:30 वरां पर्यंत. मागीर 20 तारखेर सकाळीं 9 ते दनपार 1 वरां पर्यंत. सुकाय नासतना ह्या दोनूय दिसाचे रितीरेंत तुमी भाग घेया. मे 22 टू मे 25 पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर आसतले. प्रत्येक तरान थंयचो टायमींग आमी घालतले. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमची कपल्स रिट्रीट ऑलरेडी ओवरफूल जाला. नांवां दिवंक आनी वचनाकात आनी फोन करिनाका त्या सुवातेर. बट कपल्स रिट्रीटे खातीर तुमी मागोवंक जाय. हे सगळ्या मांडावळ्या खातीर एक आमच्या प्रधाना मन बरें तुमच्या मागण्यांचे दाळे उडास करून ह्या टिमा खातीर हांगा वावर करतल्या जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर हांगा आमकां आदवच्या यासकां खातीर डिकन्सां खातीर जण एकल्या खातीर मागया. आनी आमी निरंतरीत मागता सुमेची दैवी सकत
आम्ही जाणीकले अनुभव करूया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव आबुधाबीतावन उलयतां. हांवें 3 वरांच्या सक्रामेंता मुखार साक्ष दिता म्हूण बसयलें. त्या देखून हांव आज साक्ष दितां. सुमार 3 वर्सां सावन म्हज्या वंटाचेर एक काळें सामकोळा भशेन आसलें, पूण तें मोव आसून आपटतना ताचे भितर एक सांसवाचें बियेतेदी बी हाताक लागतलें. डॉक्टराचे वखाती 1 म्हयनो केल्ले, कांय बरेंपण नासलें. भायल्यान दिसतालें. उपरांत हांवें सोण सोडलें. एक दीस अचानक 3 वरांच्या मागण्या टायमार ब्रदर म्हणालो, तुमकां तुमच्या कुडीन खंय दूख या गांठ आसा जाल्यार तें हात दवरून मागा म्हणालो. म्हजो हात सडन म्हज्या वंटाचेर गेलो. हांवें जेजूक सांगलें, जेजू हें कितें म्हूण हांव नेना, पूण तूं जाणाय म्हाका हें तवळ टेन्शन दिता. तुका खुशी आसल्यार हें म्हज्या वंटात हांव नापयस कर आनी हांव तुका साक्ष दिता म्हूण बसयलें. आतां 1.5 म्हयनो जावंक जालो. तें फळ वंटा साम जालां आनी कांय दिसना. त्या देखून हांव जेजूक अर्गां दितां आनी ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव तांच्या मिसावांक जैत मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया जीजस. अर्गां तुका सोमया, होगलाप तुका सोमया, स्तुती तुका सोमया. हांव फिलोमिना मंगळूरतावन उलयतां. हांवें म्हज्या दोगां दुवां खातीर पिटिशन घाल्लें. म्हज्या व्हडल्या धुवेक USA विजा खातीर आनी धाकट्या धुवेच्या कामा खातीर मागून आसली. आमकां ब्रदर प्रकाशान किर्तन 121, किर्तन 27:7, जोशुआ 1:9 मागूंक सांगलें. हांव तें म्हणटली. म्हज्या व्हडल्या धुवेक विजा फावो जाली आनी तें नोव्हेंबराच्या 20 आनी 5 तारखेर 2021 USA वचून पावलें. तशेंच धाकट्या धुवेक सप्टेंबराच्या 13 तारखेर 2021 काम मेळ्ळें. आमचे मागणी आयकल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक डिवायन मर्सी ग्रुप बँड्रा ह्या पंगडाक सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. हांच्या मुखान चड आनी चड लोकांक देवाच्या उतराची खरी वळख आनी सखत कळीत जावं दी आनी जेजूचो अनुभव जावं दी म्हूण मागतां. साक्ष दिवंक चड आनी चड तडव केल्ल्या खातीर सोम्या लागीं बक्षाणें मागता. Praise the Lord. My name is Maria. I would like to give testimony on behalf of my son Dominic. My son Dominic had appeared for his Group 1 CMA Group 1 exam, and during his first exam, there was in an examination center, there was no network for almost 30 minutes, and the paper was not reflecting, and his paper did not go well because he could not write full paper, and other papers and all went well, but he was very tensed. He was telling ki mama, I think I won't pass because my first paper went very hard. So I told him, don't worry, just trust in the Lord, and I had put petition to Brother Prakash. Brother Prakash gave me the word of God, Isaiah 41:10. I and my son kept repeating the word of God. Meanwhile, I daily listened to this prayer. So I heard a testimony of one student who gave the testimony that for her exam she was reading Zephaniah chapter 3 verse 17. So I also started confessing Zephaniah chapter 3 verse 17, claiming victory for my son's exam. And by miraculous, my son passed in each and every subject of Group 1 CMA Group 1 exam in one attempt. I praise and thank God for making so much, giving so much blessings and making my son successful in his exam. I thank and praise for Brother Prakash and his family for Divine Mercy prayer group. Thank you Jesus. Praise you Jesus. God bless you all. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव एक साक्ष दिवंक आशेतां. 3 महिन्या पयलीं युट्यूबार ब्रदर प्रकाशाच्या मग्नाचें लिंक म्हाका मेळिल्लें. त्या दिसांत सकाळींच्या मग्न हांव सदां आयकतालों आनी तातूंत ब्रदर प्रकाशान दिल्ली देवाची उतरां बरोवन अवकाश मेळतना विचारतालो. ह्या वर्सा मिडल ईस्ट कंट्रीजतून आयोजीत केला टेक्निकल इव्हॅल्युएशन कॉम्पिटिशन आसलें आनी त्या कॉम्पिटिशनांत आमच्या कंपनींतून हांव सिलेक्ट जाल्लो. वेच्या पयलीं देवाची उतरां हांव रिपीट करीत आसलो आनी आमकां दिल्ले 4 टेस्ट आमी पास जावन आमच्या कंपनी दुसरें इनाम फावो जालें. इतलें व्हडलें आजाप केला धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी ह्या 3 म्हयन्यांत साबार हेर उपकारी म्हाका फावो केला हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या
टिमाचो हांव उपकार बावुरतां आनी तांच्या सर मुखला येवच्यान फळां बरी जावंक हांव मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, हालेलुया हालेलुया.